वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशा आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे आसतले. जस्ट तुमकां हांवें सांगलें आयज हांव ना स्पेशल घोड्याचे हा पळय काजू घोड्याचे कितें करतले. ओके, आनी हांव तें ना फर्स्ट टायम करतलें. सो सपोज तुम्ही बी कोणी फर्स्ट टायम करता जाल्यार वांगडा करया. ओके, आतां आयज म्हादेव ना पणजीम वचपाचो. आय थिंक तो 2 फावट पणजीम गेला. तेगे जे काम दिलें खबर आहा तें तेंगे आयज फिनीश जालें. ओके, आनी तें फिनीश केल्लें घेवन तो तांकां दिवपाक पणजीम वचपाचो. तेज खातीर मातसो लेट वयता. तो लेट म्हणल्यार 8 बी भायर सरतलो आनी आतां टायम ना 7 जालें. अजून हांवें ब्रेकफास्टाक मातसो तयारी केला. आतां तयारी करपाक पडटली. उकडी तांदूळ हांवें ना भिजोवंक घातलेले. सो मिक्सराक घातले पळय. तितून भितर थोडीशी सोय घालपाक जाय आनी ताका ग्राइंड करपाक जाय. सो तें पयलीं करता आनीक मागीर काजू बियां जें करपा आसता तें करया. ओके, आयज हांव ना मोठमोठ्या उलयतलें कित्याक लास्ट टायम तुमी सांगलेलें उलयता तेन्ना आयको येना म्हणून. ओके, आतां हांवें तांदूळ जे आसा ना ते वांटून घेतला आनी पळय पीठ केलें पळय हांगा. तितून भितर सॉल्ट घालपाक जाय म्हाका. आनीक ही पळय ही घोडी इतलीच ताका म्हाका धुवपाक जाय. सो करता करता ना आतां ना पोळे भाजपाक घालता. हिंगेलेल्यार फर्स्ट टायम पोळे करता. पळोवया कशें जाता तें. आनी घोडी जी आसा न्हू ती धुवता सारकी आनी मागीर तुमकां सांगता नेक्स्ट स्टेप कितें ती. सगळ्याक तेल स्प्रेड करपा खातीर मातशें कांयच ना सद्या. अशें स्पुनान स्प्रेड करता. तेल बी तापलें आनी आतां पळय घोडी आसा न्हू ती धुवना आनी पळोवया फर्स्ट पोळो कसो जाता. सारको जाल्यार पळोवया पोळो. कोण एक्सपेक्ट करनाका की मागीर तें रावंड जाता म्हणून. कळ्ळें? मागीर केन्ना रावंड जायना. डिफरंट डिफरंट शेप्स येताय. नेक्स्ट स्टेप ह्या बॉयल करपाचो म्हणल्यार तांकां शिजोवपाचो. हितून भितर ना इल्लेशें एज पर इंस्ट्रक्शन हितून भितर इल्लेशें ना मीठ घालपाक जाय. सो मीठ घालया. चिंतत आसता तुमी हांव कितें करपाक सोदता तें. तुमकां हें शिजले नंतर सांगता कितें करपाक तें एक्चुअली. पोळे येनाय दिसता. लागू ना घोडी आसा न्हू ती शिजत तें पळयना. एक सुद्दां पोळो जायना. सगळ्याचो बारीक केलो पण आतां एक साच्या घालून ना. मिडल चलपाता. आनी यो मागीर फर्स्ट पोळो कशें करून येयलो पळय. येदो बरें केलो. आतां सेकेंड सांगोया काडपाक. आतां पळोवया कशें येताय तें. सेंटराक घातला कित्याक उजो आहा पळय थंय सेंटराक लागता. सपोज म्हाका आयज पोळे जायना न्हू म्हाका ना चपाती करपाकूच पडटली. नो ऑप्शन. आनी 2 पोळे घालून ट्राय करता हांव. सपोज जाता जाल्यार
वेल एंड गुड. नाजाल्यार चपाती. एक्चुअली चपाती बरोबर जे कितें हांव करपा आसा न्हू तें बरें लागना. ओके पूण मागीर म्हाजे कडेन सपोज तें जायना पोळें न्हू जाल्यार म्हाजे कडेन मागीर ऑप्शन उरपाना. घोड्यास ती शिजली ते बंद करता आनी उदक जें आसा न्हू तें उडोवन दितलें. लास्ट टायमाचें बॅटर या तूं म्हणटली आनी कसली पोळी जावं ती येना जाल्यार पोळ्या कोण अशें म्हणटली की म्हाका दिवपाक कुकींग बी कळना पूण हांवें ना त्या चडाच्या घरा कडेन आसतना केलेले पोळे कळ्ळे आनी सारके जाताले 1-2 पोळ्या नंतर. पूण आतां तो बी म्हाका आतां करता सांग जायत ना. तितून मातशें उदक उडोवन दिया. आतां तुमकां सांगता हांव कितें करपाक सोदता तें. सो हांव करपाक सोदता काजूच्या घोड्याचो चून कळ्ळें. घोड्याचें उदक जें आसा न्हू हांवें उडयलें आतां तांकां ना कट करता. ओके कट केले नंतर ना तुमी सोय घालपाची आनी गोड घालपाचें जालो चून. फायनली ना 4 पोळी काडल्या नंतर मागीर एक पोळो ना सारकें येता. दाखयता तुमकां पळय आतां. टंटना सक्सेसफूल एक पोळ जालो. ती पोळ सारकी आतां पोळ सारकें येवपाक लागलें आनी म्हाजे कडेन पीठ जें आसा न्हू तें कमी आसा. म्हाका आमी दोगूच जाण न्हू हांवें इल्लें तांदूळ घातलेले. म्हाका दिसता म्हाका चपाती करपाक पडटलेच. पीठ पळया इतलें उरल्या. ना बारीक कट करून घेवप घोडी. ह्या घोड्या भितर तुमी ना सोय घालपाक शकता आनी गोड घालपाक शकता. आनी घोडी जी आसा न्हू तुमकां खबर आहा उकडून खायल्यार सुद्दां बरी लागता म्हणून. सो हितून भितर हांवें ना पळया सोय घातली कालेली आनी गोड घातलें. हितून भितर इल्लेंशें ना सॉल्ट घालतलें. पळय हिंगा ना सॉल्ट घातलें इल्लेंशें कळ्ळें. पयलीं घातलें ना आमी तेजे खातीर आनी तें कालोवपाचो ना. कालोवन थोडो वेळ दुरा कित्याक गोड लागपाक जाय न्हू तेजे खातीर. सो गायस फायनली ना पोळे सारकें जालें म्हणून हांवें चपाती बी काडल्या. ओके सो फायनली तुमकां प्रेजेंटेशन दाखयता कशें तें. पळया ही बाकी लास्ट पोळे काडले पळय ते करपल मागयला. हे 4 पोळे काडल्या 4 करपलेले आनी हे 4 चपाती केल्या आनी चून. ओके आनी ना चून ना खबर आहा तो सारको जालो म्हणून हांवें 110%. ओके पोळे आनी आतां पळया टेस्ट कर कशें लागता तो आनी कितें करतलें. सगळ्या करपला पोळो घेतला हांवें कळ्ळें. सारको जाला कळ्ळें. चून सारको जाला. सारको जाला चून न्हू पळय ना सारको फोटी कितें सांगता. चून सारको जाला कळ्ळें पूण ना तेजे वांगडा बाकी जाय आसलेलें मागीर पोळे जालो जावना. नेक्स्ट टायम पळया. पूण चपाती सारको जाल्यार चपाती बरोबर खातलो. जालो आमगेलो आनी हांव रेडी जालें कित्याक आतां म्हादेवपूरचें आसपाक जाय. सो म्हादेवाक हांव पणजे गेलें ती आपल्या बरोबर आगे आउटींग बी जातली. सो ती बरोबर हांव वयता. आतां या भायर सरून म्हाजे भायर गेलो पावला आसतना बोवाळ.
मेळ्ळे मेळ्ळे सारके दी तेंगे फायली इम्पॉर्टंट सामान दे कळ्ळें रडपायत म्हाका आतां कितें बरें दिसता पळय मोबायल घेवपाचें सारके दी तू हय बरें ओके ते फायली कित्याक घेवन येयले गो तू तेणें म्हाका फोल्डर दिले तुका घे म्हणून पावलो कळ्ळें चड तेका वजन जातलें म्हणून फ्लायटां वचपा न्ही तो आनी हितून थोडो ग्रॅम जातलें पळय कळ्ळें ते वेट मागीर चड जातलें म्हणून पयशे चड जातले न्ही तेणें म्हाका व्हरून पावलो एक्चुअली म्हाका बी जाय आसलेले सारके हय इतली बरी दिसता फायल्यो म्हाका बी जाय आसलेल्यो बरें जालें गिफ्ट मेळ्ळें का बरें म्हणलें न्ही कळ्ळें बेस्ट काम केलें म्हणून आतां सामान बरें लास्ट टायम हांवें येवन विडियो केल्लो पळय तेन्ना हें नासलेलें की फी आसलेली आतां सांगलें फी जाता म्हूण मुखार पूण गोंयकारां तेंच्यांनी फ्री दवरल्या फकत तुमकां ना आय कार्ड दाखोवपा पडटलें दोग जाण येयल्या पळय हांवें मागीर आय कार्ड दाखयलें ना तेगेलें आय कार्ड दाखयलें आय कार्ड न्ही आयडी प्रूफ सॉरी हय आय कार्ड जाता तें एक टायपचें आमी कॉलेजी स्टुडंट गो ना कॉलेजी स्टुडंट जायना लागीं जालें आय कार्ड तें एक हांवें आधार कार्ड दाखयलें म्हागेलें आय कार्ड म्हणटा परत आधार कार्ड हय थिंग कोण फिशींग बी करता पळय नुस्तें करपाक कितें हाडलें ना नुस्तें गरोवपा येवप तेमगे फ्रेंडशीप मारया मुगो कळ्ळें तो आमी गरोवपा दितलो म्हाका दिसना ते गोंयकार अशें म्हणटा पयल्यार कांय ना गो आमगे इंडियान ते भारत आमगे कळ्ळें भारता ते कळ्ळें म्हणटकीर आमकां दितले ते बरें करून उलोवपा जाय कळ्ळें आनी दितले ते मागीर तेंका बरें कळना तें फिशींग करपाक हांव शिकयता तेमकां चल या गो ते बरें भायर बसला काडून आमी ती वयर वचून पळोवन या पावस येयल्यार कांय मेळपाना पळोवपाक सद्या कितें फटाफट हय एकवड कर तुमी आज महादेव सांगता तुमकां ह्या स्टॅच्यूची हिस्ट्री सांग मुगो पळय हेका पयलीं पळोवपाचें सारकें फर्स्ट मागीर मोबायल काडात मोबायलाचेर न्ही गुगलाचेर टायप करात टायप केल्यार सगळें मेळटलें तुमकां कितें टायप करपाचें सांगपाची गरज ना कळ्ळें कितें टायप करपाचें पळयल्लें सारकें तें सगळें सांगपाची गरज ना कळ्ळें कितें टायप करप तें तें पळयलें तेमकां खबर आसता तें तुका खबर ना म्हाका खबर ना तुमकां खबर आसा कळ्ळें पळोवपा रावलो थंय हिंगा गाडी ते पायलट ना तुज्यान चलोवपा जाता ती जेस्की हांव पायलटच मुगो जॉब चेंज कर जाला तुगेलो वचूं मुगो चल चल हय कोण ना कित्याक बुकींग तें बंद आसलेलें या न्हू गाणें आयकल्यार मुगो हांगा रावपा दिसता गाण्याक कॉपीरायट येतलें या तूं तेमकां फोन करून सांगया कळ्ळें काड म्हणटा कॉपीरायट कळ्ळें कोण वळखीना थिंगा सांगोंक वळख करया गो कळ्ळें तुका चल चल या
सो गाईस आता आम्ही ना घराकडे पावले आणि घराकडे येऊन ना बसलं जायना पाय मी दुखताय सारखे सगळं भोवन पावले 8 पावले आम्ही घराकडे ओके सो आयचो ब्लॉग हांव हिंगा एंड करता आय होप तुमकां लायक जालो आसतलो फाल्यां मेळया आतां उलोवपाची म्हाजे कडेन शक्ती ना ओके बाय